बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो जुआंसो वांजेल 3रो अध्याय 16वी वळ हांगासर आमी अशें वाचता. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत्म्यांतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बागार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. वय मोगाच्यानो, आमकां ससन जिवीत हाडूंक आयिल्लो जेजू आतां आमचे समोर हांगासर हाजीर जाता आसतना आमी दिंबेर पडया आनी गावया गायन म्हज्या देवा तूं सर बरो आनी सोम्या जेजूक आमी आमच्या जिवनांत, आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, कुटुंबांत, आमच्या काळजांत ताका आमी स्वागत करया. देवा तूं सर बरो असणार म्हजो धणी खरो, सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो म्हाका रस्तो म्हाका पोस्तो. हरये म्हजो आप्रासोस्तो येम कोणांतलो येदोळ राखलो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. वय मोगाच्यानो, आमचें सगळें जीवन आमी सोम्या जेजूक समर्पण करया. पातकांच्या बॉक्सांनी ताणें आमकां दिलां, जैत आमकां ताणें दिलां, भावार्थान ताणें आमकां थीर केलां. आनी तोच जेजू मोगाच्यानो ह्यो भोव पयत सक्रामेंतांत आमचे समोर खरोच हजर आसा. आमची नदर आमी जेजूचेर दवरया. आमच्या काळजा मनात आसची सर थेसावां, आमची मागणी, आमचे इरादे सगळे आमी ताका ओपून दिवया. कित्याक तो आमचो रचणार, पोसणार, सांबाळणार, मोग करणार. बॉक्सांनी असो स्पिरीत
तो आमकां दिता, मात्र न्ही आमची सर पातकां तो बक्षिता. त्या सोम्याक आमी आराधन करया, नामान करया, स्तुती ताचे आमी गावया, वैभव तसो आमी पासारया, कित्याक ताचे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. जर तर तो आमचे संगी आसा, आमी वर्त्या मापान जीवन जोडटले हांव, बरोवन वमतोच्या मापान आमी जिवीत आपणायतले हांव, पातकांचे बक्षाने आमकां लाभतलें, नवें जिवीत आमकां मेळटलें. मोगाचनो हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र 10 अध्याय 17वी वळ. I will never remember their sins anymore म्हणटा सोमी जेजू क्रिस्त. तांची पातकां हांव केदिंगच उगडासाक हाडचो ना म्हणटा सोमी जेजू क्रिस्त. तो आमचो इतलो मोग करता. आमचे पासून ताणें आपणाकच कुर्सार समर्पण केलें. देवाक तो विधेय जालो, खालतो बळो जावन कुर्सार आपणाकच समर्पण करन ताणें आमकां आमच्या पातकाचें बॉक्साने हाडलां आनी नवें जिवीत दिलां. देखून तोच जेजू म्हणटा, आय वील नेवर रिमेंबर देअर सिन्स एनी मोर. हांव तांची पातकां केदिंगच म्हज्या मोतींत हाडचो ना, मनान दवरिचो ना, कित्याक तांची पातकां हांवें कुर्सार खिळायल्यांत आनी तांकां सोडून हाडल्या म्हणटा सोमी. तर मोगाच्यानो ह्या धन्या देवाक, ह्या सोडवणदाराक, ह्या प्रितीवंत बापाक आमी नामान कर्ण गावया गायन आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आनी हें गायन आमी गायता आसतना मोगाच्यानो आमची नदर, आमचे दोळे आमी जेजूचेर खंचोवया, ताणें दिवचें तें बरेंपण आमी आपणावया. पातकांच्या बॉक्साने तो आमकां दिता, जैताची वाट तो आमकां दाखोवन दिता, सरपिडेशिडेंतले तो आमकां गूण करता, सैतानाच्या जाळांतले आमकां तो भायर हाडटा आनी अशें यशस्वेच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिता. त्या सोम्याक आमी आराधन करया, नामान करया, आमचें मस्तक बगावन ताका आमी हरसिया. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्तीन मानान कालत्या काळजा करता तुका नमन. भक्तीन मनान कालत्या काळजा करता तुका नमन. आराधन संगता म्हणया आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्ती मोना कालच्या काळजा करता तुका नमन. भक्तीन मना कालच्या काळजा करता तुका नमन. सोम्या जिविताचो उंडो तूं आमकां घटाय दिवच्याक तूं आयलोय. तूं जावन आसाय आमच्या आत्म्याचें दिसपडटें खाण. तुजो सांगात आमी निरंतरी आशेत हांव, तुजी कृपा आमी लालेत हांव सोम्या. हरी एका दिसा
तुजो मोग बगच्याक आमी अत्रे गुणासांव सोम्या ये आमच्या काळजांत, हे आमच्या मनांत, हे आमच्या सगळ्या जिवनांत, हे आमच्या कुटुंबांत, हे सगळ्या मनशा कुळांतय, सगळ्या संवसारांतय आमकां सोडवून हाड, बाचावी हाड, जैताच्या वाटेन तूं आमकां सोलोवन व्हर सोम्या. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो घास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो घास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेता. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेता. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी आत्रेता. आराधना आराधना स्वाधीन सक्रमेंता. आराधना आराधना स्वाधीन सक्रमेंता. भक्तीन मनान कालत्या काळजान करता तुका नामान. भक्तीन मनान कालत्या काळजान करता तुका नामान. सोम्या तूं संवसाराचो उजवाड सर ताराचो काळोख धांवडावचो. वय सोम्या आमच्या काळजांत मनांत साबार ताराचो काळोख आसा. पाताक आमच्या काळजांत रास करनासा. आमचें उणेपण आमकां तुजे तावन पयस व्हरता. तूं जावन आसाय समाधानाचो प्रकाश. तो प्रकाश आमच्या जिवनांत तूं फांकय. नवें जिवीत तूं आमकां दी. सदांच आमी तुका मेळोवंक आशेत हांव सोम्या. तुवें दिवची ती आत्मीक सकत आशेत हांव सोम्या. हर एक दिसा तुवें दिवची ती शांती, समाधान, दादोसकाय, संतोष आमी अत्रेकता हांव सोम्या. हे आमच्या काळजांत, हे आमच्या मनांत, हे आमच्या जिवनांत, हे आमच्या कुटुंबांत, हे सगळ्या मनशा कुळांतय, सगळ्या संवसारांतय रास कर सोम्या. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश पाकोचो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश पाकोचो. तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक सकत लालेता. तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक सकत लालेता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेता. आराधना आराधना स्वाधीन सक्रमेंता. आराधना आराधना स्वाधीन सक्रमेंता. भक्तीन मनान कालत्या काळजान करता तुका नामान. भक्तीन मनान कालत्या काळजान करता तुका नामान. सोम्या तूं बरो गवळी जावन आसाय. सुकोन गेल्ल्या तुज्या शेळयांक तूं आपणा लागीं फाटीं हापोवन हाडटाय. सोम्या तुवें सांगलें आसा हांव आयलां पातक्यां पासत, सुकोन गेल्ल्या शेळयां पासत.
देवातावन पयस गेल्ल्या ताच्या भुरग्यां पासत हांव ह्या संवसारी आयलां. जिविताची जर तूं अन्यता सोम्या तुजे तावन वाळोवन येवची ती जिविताची जर आमकां नवें जीवन दिता, नवें जिवीत दिता, धैर्य दिता, घटाय दिता, भावार्थांत आमकां थीर करता, भरवोसो आमकां दिता. तुजें जिवीत आशेत हांव सोम्या, तुज्या आत्मीक खाणाक आमी लालयता हांव सोम्या. हर एका दिसा, हर एका घडये, हर एका क्षणा तुज्या वेंगेंत आमी रावंक आशेत हांव. हे सोम्या आमच्या जिवनांत, आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, कुटुंबांत, सगळ्या मनशा कुळा थंय सोम्या तूं येवन राव. तूं इमानुएल जावन आसाय, देव आमचे संगी तूं जावन आसाय. ये सोम्या, ये बऱ्या गवळ्या. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवसो, जिविता जरी आमकां पावोसो. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवसो, जिविता जरी आमकां पावोसो. तुजे जिविता शेता आदमी कानाक लालयता, तुजे जिविता शेता आदमी कानाक लालयता. हर एक दिसा तुझे संगी सोलो काशेता. आराधा आराधा स्वादी सक्रामेंता. आराधा आराधा स्वादी सक्रामेंता. भक्ती मनान कालत्या काळजान करतांव तुका नामान. भक्तीन मनान कालत्या काळजान करतांव तुका नामान. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, नामान तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. सोम्या आमच्या जिवनांत तूं ये, आमचे संगी तूं सदांच राव. तुझ्या हाजीरपणावर आमचे जीवन नंदन कर, फळां भरीत कर, धैर्याचे कर. सैतान तूं आमकां बर, पातकां तावन आमकां सुटका दी सोम्या, सुटका दी सोम्या, सुटका दी. हालेलुया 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 हालेलुया. आमकां सर्वांक जेजूच्या हाजीरपणाची गरज आसा. जेजू आमचे संगी नातल्यार आमी कितेंच करूंक शकना. जुआंवचो वांजेल 15वो अध्याय. हांगासर जेजू आमकां म्हणटा, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो खातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता.
तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदोळूच भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलों. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खरीच फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खरीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातल्या फांट्या बरी खातर न उडयतले, म्हजे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी खातर न उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यांत घालन लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. मोगाचनो या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकल्लें जेजू म्हणटा हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो खातर घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा. वय मोगाचनो सबारपोटी आमकां कश्ट संकश्ट येता आसतना, पिडा शिडा येता आसतना आमी चिंचे आसा देवान आमकां सांडला, जेजून आमकां सांडला. देव खंय पयस गेला म्हजे तावन. पूण मोगाचनो न्ही जाय की देव आमचे तावन केदींकच पयस सरना, पयस वसना. ताचो मोग अपरिमीत जावन आसा आनी ताचो मोग विश्वासी जावन आसा. आमी ताचे तावन पयस गेल्ल्या वेळार देव आमचे तावन पयस वचना, पूण आमकां बगता देव आमचे तावन पयस गेला म्हणून. न्ही जाय की देव केदींकच आमचे तावन पयस सरना. तशें जाल्लें जाल्यार तो आमकां रस्तोच ना. ताणें आमकां व्हडा मोगान रचला. उत्पत्ती ग्रंथ 1 अध्याय 20 आनी 7 हांगासर आमी वाचता देवान आमकां ताच्या सारक्याचो आनी सुरुपाचो जावन रचला. तसोच स्पिरीट ताणें आमकां दिला. ताची चड देणी ताणें आमकां दिल्यात. संतोश ताणें आमकां दिला, मोग ताणें आमकां दिला, बोगसाण्याचो स्पिरीट ताणें आमकां दिला. खालते बळे जावन जियोवचें भाग ताणें आमकां दिला. ताका विधेय जावन जियोवचें भाग ताणें आमकां दिला. पूण जेद्वा आमी स्वार्था वरवीं, आमच्या हंकारा वरवीं, आमच्या गर्वा वरवीं देवा तावन पयस सरता ते दाळा आमकां बगता देव आमचे तावन पयस गेला म्हणून. देखून मोगाचनो आमी आमचें जिवन नव्यान रुपीत करूंक प्रयत्न करी जाय. जशें देव आमचो निरंतरी मोग करता, अपरिमीत रितीन आमचो मोग करता, आमी ताका विसरल्यारी तो आमकां केदींकच विसरिना. त्या देवा थंय आमी भरपूर तरान
ताच्या मोगाक आमी स्पंदन करी जाय, ताच्या मोगांत आमी रावंक प्रयत्न करी जाय. त्या दाडा आमी आमच्या जिवनांत व्हड तें फळ दिवंक शकतले. हांव देखून जेजू म्हणटा, तुमी म्हजे थंय रावश्यात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीजस. Thank you, Jesus. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. वय मोगाच्यानो, आमी जेजू थंय रावा जाय, जेजूच्या मोगांत आमी रावा जाय. ताणें दिवचें तें बोक्साणें आमी निरंतर आपणाय जाय. ताणें दिवचें तें नवें जिवीत आमी आपणाय जाय आनी ताचो हात कशें धरन ताचे संगी आमी चलोवंक शिका जाय. त्या दाडा मात्र मोगाच्यानो आमी जायतें फळ दिवंक शकतले. हांव मेजूंक जायना तितलें फळ दिवंक आमी शकतले. हांव बरोवन वमतोच्या मापान आमी जिवीत आपणायतले. हांव आनी तेंच जिवीत आमी हेरां थंय वांटूंक शकतले. हांव तर मोगाच्यानो जेजूक आमच्या जिवनांत आमी विशेश तरान ह्या घडये स्वागत करया. आमच्या काळजांत एक बरो जागो आमी आयतो करन ताका थंयसर स्वागत करया. तो आमच्या काळजांत रावता. सांत पावल म्हणटा, आमची कूडूस देवाचें मंदीर जावन आसा. आमच्या काळजांत देव वस्ती करता. तो देव, तो सोमी जेजू क्रिस्त, तो पवित्र आत्मो आमच्या जिवनांत येवन दी, आमचे संगी रावून दी आनी ताच्या बेसावांनी तो आमकां बरोवन दी म्हणून आमी गावया गायान ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ಬಾಳಲಾರೆನು. हे कन्नड गायन आमच्या गायन बुकांत C24 पेज 168. सोम्या आमचे संगी राव, आमच्या काळजांत तूं राव, आमच्या कुटुंबांत तूं राव, सगळ्या मनशा कुळाच्या काळजांनी तूं रास कर. सर्ग संवसार असो धनी तूं जावन आसाय. तुजे विने आमी कितेंच बरें करूंक शकना, बरें फळ दिवंक आमी शकना. पूण तूं आमचे संगी आसल्यार भरपूर तरान आमी फळ दितले आनी आमचें जिवन संतोश भरीत जातलें, दादोसकायचें जातलें. सगळे मनशा कुळूस सोडवणेन बरतलें. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Alleluia, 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 Alleluia. सोम्या आमच्या काळजांत तूं राव, आमच्या लागीं तूं राव. तुका सोडून आमी जिवंक शकना. सोम्या काळोखांत आमी चलता आसतना आमच्या जिवनाचो उजवाड जावन तूं ये. सोम्या मरणाच्या तणेर आमी आसता आसतना नवें जिवीत हाडन ये. सोम्या तुवें मेल्ल्या लाजराक जिवंत उठयलें. कश्टां संकश्टांत आशिल्ल्यांक तुवें नवें जिवीत दिलें, धैर्य दिलें, बरी भलायकी तुवें दिली. आमच्या काळजांत तूं येवन राव. सोम्या तुज्या हाजीरपणा वरवीं आमचें जिवन संतोश भरीत कर.
ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. कष्ट संकष्ट रास्त असताना सौम्या एका आवय बरी आमच्या जिवनांत तूं ये. आवयचो मोग तूं आमकां फावो करताय. आवयच्या किदोट्या पासो मोग तूं आमकां दिताय सौम्या. रिणांत आमी आसता आसतना आमच्या बिझनेसांत आमी चलवताना आर्थीक परिस्थिती कष्टांत आसता आसतना सौम्या एका बापाय बरी आमच्या जिवनांत तूं ये. आमचे संगी तूं सदांच राव. तुका साध्य म्हणलें खंयचेंच ना सौम्या. सर तुका साध्य ये सौम्या. आमच्या जिवनांत आमचे संगी तूं राव. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हल्लेलूया हल्लेलूया. सौम्या सबारपटी आमकां जिवनांत आमकां एकसूरपण भोगता. आमी निराश जाता. जिवनांत कशें मुखार सरचें म्हूण आमकां कळना सौम्या. हें जिवनच नाका म्हूण आमकां सबारपटी भोगचें आसा. ह्या समयार सौम्या आमचो इश्ट जावन तूं ये. आमचे संगी तूं सदांच आसाय म्हणलो भरोसो तूं आमकां दी. पिडे शिडे वेळार, कश्टांच्या वेळार, आस्पत्रेंत आमी एकसुरे आसता आसतना एका वैद्या बरी, एका डॉक्टरा बरी, एका वैजा बरी आमच्या जिवनांत तूं ये सौम्या. तूं आमचे संगी आसल्यार कितेंच उणेपण आमकां भोगचें ना. तुझ्या हाजेर पळोवनसो आमकां पुरो सौम्या. ಒಂಟಿಯಾದ ಸಮಯದಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರು, ರೋಗದ ಸಮಯದಿ ವೈದ್ಯನಾಗಿರು. ಒಂಟಿಯಾದ ಸಮಯದಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರು, ರೋಗದ ಸಮಯದಿ ವೈದ್ಯನಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
हालेलुया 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 अर्गां जेजू अगलाब जेजू नामान तुका सुम्या जेजू आमचे सर कष्ट संकष्ट पिडा शिडा एकसुरपण निराशपण तुका आम्ही समर्पण दिता सोम्या आमच्या जीवनात तू ये आमचे संगीत राव तुझ्या हाजीरपणावर आमचे जीवन फळा भरीत कर नंदन कर जानवें तू आमकां बर तुझ्या उजवाडान तू आमकां बर कलते पळे आमकां कर विधेय जावन जिवंक तुजी कृपा दी हालेलुया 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 मोगाचनो साधारण काळाचो तिसरो आयतार आज आमी आचरण करना साव सांगत आस आज आमी वर्ड ऑफ गॉड संडे आचरण करना साव दैवीक शब्दाचो आयतार देवान आमकां ताचें पवित्र उतर दिलां आनी ह्या पवित्र उतरा वरवीं देव आपणाचें योजन आमकां कसलें म्हणून तो आमकां समजयता देवाच्या शब्दाक आमी निरंतरी मान करूंक आसा तो शब्द आमी वाचूंक आसा ताचे वयर नियाळ करूंक आसा आनी त्या प्रमाणे आमचें जीवन आमी रुपीत करूंक आसा देखून देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो वर्ड ऑफ गॉड संडे आज आमी सगळ्या संवसारार आचरण करता आसतना हर एका मनशान हर एका क्रिस्तावान पवित्र पुस्तक देवाचें उतर म्हणलें समजून घेवन ताचे वर निरंतरी नियाळ करन ध्यान करन गुंडायेन ताचो अर्थ समजून घेवन नवें जिवीत जियोंक देव आमकां कृपा दिवन दी म्हूण आज आमी मागोंक जाय सांगत आस मोगाचनो ह्याच म्हयन्याच्या 20 आनी 9 तारीखेर आमी आमचो येसविडीचो सांत जुजे फ्रैनाडामेट्स चायनाक गेल्लो येसविडीचो पयलो मिशनरी चायना पासत आपणाचो सगळो जीव ताणें समर्पण केलो आनी ताणें सांगिल्लें आसा सरकारी हांव एक चायनीज जावनूच जियोंक आशेतां चायनाच्या लोकांचो ताणें इतलो मोग केलो की तो म्हणालो हांव सर्गा राजांती एक चायनीज जावनूच जियोंक आशेतां परत्यान हांव जीवन घेवन ह्या संवसारांत आयल्यार एक चायनीज जावनूच हांव जियोंक आशेतां तसली समर्पित जिणी सांत जुजे फ्रैनाडामेट्स येसविडी हो जियेलो तसो आमी आज उगडास करता मात्र न्हय ह्या दिसांनी ताचें नोवें आमी करना साव सांत जुजे फ्रैनाडामेट्स आमकांय जेजूचो लक्षिल्ल्यान पाटलाव करूंक कुमोग करून दी ताचो आदार दिवन दी ताची ससाय तो आमकां सर्वांक फावो करून दी म्हणून आमी मागया सांगत आस मोगाचनो 18 तारीख तावन 25 तारीख म्हणसर ह्या म्हयन्यांत आमी क्रिस्ती एकवटाचो हप्तो आचरण करता वय मोगाचनो स्वार्था वरवीं हंकारा वरवीं आमी इगज मातेचे फांटे फांटे करून घाल्यात जेजून सांगिल्लें आसा जुआंव वांजेल 17 अध्याय 20 आनी 1 वळ थंयसर जेजू मागता बापा लागीं जशें हांव आनी तूं एकवटान आसाव तशेंच म्हजे सर पाटलावदारी एकवटान जियो म्हणून जेजून मागिल्लें जावन आसा आनी तोच जेजू आज
मनशा कुळाच्या एकवटा पासत मागता, इगज मातेंत एकवटा पासत तो मागता. आनी आमी सर्वांनी मोगान जिये जय, सोडदोडीन जिये जय, भाव बांदावपणान जिये जय, एकामेका भावा भयणी बरी आमी जिये जय, देवाची भुरगीं म्हणलें समजून आमी जिये जय म्हणून जेजू अपेक्षिता. ह्या संदर्भात आमी मागया सर क्रिस्ती भावंडांनी एकवटान जियोंक, माया मोगान जियोंक आनी अशें जेजूची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगट करूंक तुजो देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. थोडो वेळ आमची नदर आमी जेजूचेर खंचोवया. आमच्या काळजा मनांत आसचे सर अत्रेक जावंक पुरो थोड्या तराचे आटे विटे आमच्या काळजा मनांत आसात. भेंबिरांत आमकां आसा. भावार्थ जावंक पुरो आमी सांडून सांडला. भरवसो आमचे थंय नपयस जाला. आनी ह्या संदर्भार जेजू म्हणटा म्हजो मोग तुमकां हांव दितां, भावार्थान तुमकां हांव भरतां, भरवशान तुमकां हांव भरतां, एकवटान तुमकां हांव भरतां. येया म्हजे लागीं तुमी सर कश्ट तेल्यानो, वजन वावयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितां, धैर्य दितां, घटाय दितां, बरी भलायकी तुमकां हांव दितां, माया मोगान जियोंक हांव तुमकां आदार दितां म्हणटा. त्या समयाक आमी उलो मारन गावया गायन आपोड जेजू म्हाका आपोड, तुज्या दैवीक सक्तीन तूं आमकां आपोड, तुज्या पवित्र रक्तान तूं आमकां आपोड आनी आमकां गूण कर. आमच्या गायन बुकांत L26 पेज 169. आपोड जेजू म्हाका आपोड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपोड जेजू म्हाका आपोड, आपोड जेजू म्हाका आपोड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. तुज्या अमोलीक रक्तान तूं म्हाका तेलाय. जेजू म्हाका गूण कर, गूण कर जेजू म्हाका गूण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा एकसुरपण निराशपण म्हजे तावन तूं निवार. कित्याक तुवें सांगलाय जो कोण म्हजे थंय जियेता तो बरें फळ दितलो. हांव जावन आसा दाखवाल, तुमी जावन आसात म्हजे फांटे, म्हजे संगी तुमी एकवटान रावल्यार बरें फळ तुमी दितेल्यात, संतोशान तुमी जियेतेल्यात, धदोसकायन तुमी जियेतेल्यात. पातकी स्त्रीन तुका आपोडलें आनी ती बरी जाली. सर कश्ट तेल्यांक, पिडे शिडेंत वळवळतेल्यांक तुज्या एकच स्पर्शान तुवें बरें केलें. जो कोण भावार्थान तुका आपोडता तो गूण जाता, बरो जाता. जो कोण तुज्या पांया तळा सरपडता ताका नवें जिवीत लाभता. सोम्या ये आमच्या जिवनांत, हे आमच्या काळजांत मनांत आमकां बलिश्ट कर. तुज्या बळान तूं आमकां भर, सक्तीन तूं आमकां भर. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपोडले, कश्टल्याक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोम्या आज आपोडटा, पांयां तळा तुज्या सरपडटा.
पिडे स्त्रीयेन तुका भावार्थाना पडले कष्टले तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सोम्या पडटा पांयां तळा तुज्या पडटा सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांडी धनिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी आपोड जेजू आपोड म्हजें खाळीस तूं आपोड म्हजें मोन तूं आपोड धरून जाल्लें म्हजें खाळीस तूं आपोड पातकांत संपडलेलें म्हजें खाळीस तूं आपोड पिडे शिडेंत वळवळचें म्हजें खाळीस तूं आपोड म्हजी कूड तूं आपोड म्हजें सगळें जिवनच तूं आपोड आनी म्हाका बरें कर संतोष दी ददोसकाय दी समाधान दी सोम्या कित्याक म्हळ्यार तूं सर्गा संवसाराचो धनी जावन आसाय सर्गींत हांव तूं देंवन आयलोय सर्गींची देणी घेवन आनी तुजो पाटलाव करूंक तुवें आमकां आपयलाय कलतेपणी आमी तुजी बेसांवां मागता तुज्या पांयां तळा आमी सरपडता आनी तुजो आदार मागता सर्ग संसाराचो जो जावन आसाय धनी सर्गीतां धाड तूं आमचे देणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी बेसावांनी भर म्हजी जिणी सर्गा संवसाराचो तूं जावन आसाय धनी सर्गीतां धाड तूं आमचे देणी पाटलाव तुजो करूं सदांच कालतेपणी बेसावांनी भर म्हजी जिणी सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांडी धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी कुरपेची जर कुटुंबान म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी हालेलुया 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 God Jesu God Jesu हालेलुया हालेलुया सोम्या आमकां कर आमकां बरें कर बरें जिवीत आमकां दी तुज्या सर्गीच्या देण्यानी तूं आमकां भर सोम्या सर देण्यानी तूं आमकां भर हालेलुया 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 मोगाच्या नो मार्काचो वांजेलो 3रो अध्याय 7 ते 12 वळ हांगासर आमी अशें आयकता लोक जेजूक आपटोंक म्हणून ताच्या आंगार पडटाले
लोक जेजूक आपटा जाय म्हणल्या उद्देशान ताच्या आंगार पडताले. हारी हारीनी लोक जेजूच्या आंगार पडोवन ताचें बेसांव आपणावंक, ताचें बरेंपण आपणावंक, सुटका आपणावंक आश येतालो. देंवसार ताका पळयल्ल्या तक्षण ताचे मुखार सरपडोन तुनसू देवाचो पूत म्हणून सरपडताले. मोगाच्यानो तस्सू जेजू सर पदवेदार देव, मनशा कुळाचो सटवंदार, हांगासर आमचे समोर खरोच हजर आसा. ताचें सर बेसांव आमी आपणावया. आमचे कश्ट संकश्ट पिडा शिडा एकसुरपण निराशपण, आमची सलवणी जावंक पुरो आमची आर्थीक सलवणी, कुटुंबांत नालिसाय सगळी आमी जेजूक समर्पण करया. आनी निमाणें पवित्र आत्म्याचें गीत गावन ताच्या देण्यांनी तो आमकां बरो म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्या, तुज्या उज्यान तूं आमकां बर, नव्या जिवितान तूं आमकां बर, उजवाडान तूं आमकां बर, तुज्या शांतीन तूं आमकां बर, तुजी घटाय तूं आमकां दी, बोल तूं आमकां दी, संतोशान तूं आमकां भर सोम्या. पवित्र आत्म्या, आमच्या जिवनांत ये, तुज्या घटायन तूं आमकां बर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या पूजा. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या पूजा. पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या पूजा. पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या पूजा. ये पवित्र आत्म्या, देवय तुझो उजो. ये पवित्र Fill us with your fire. देवय तुझो उजो. Fill us with your fire. Touch, touch. देवय Heal us, तुझो Lord. उजो. Bless us, heal us. देवय तुझो उजो. तुज्या उज्यान तूं आमकां बर, तुज्या सत्तेन तूं आमकां बर, तुज्या घटायान तूं आमकां बर, तुज्या शांतीन तूं आमकां बर, तुजें समाधान तूं आमकां दी. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, नितळ कर तूं म्हाका. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, नितळ कर तूं म्हाका. पवित्र आत्म्या, नितळ कर तूं म्हाका. पवित्र आत्म्या, नितळ कर तूं म्हाका. ये पवित्र आत्म्या, देवय तुझो उजो. ये पवित्र आत्म्या, देवय तुझो उजो. देवय तुझो उजो. देवय तुझो उजो. पवित्र आत्म्या, ये म्हजे थंय आनी गूण कर म्हाका, पवित्र कर म्हाका, गुणेस्त कर म्हाका. तुज्या शेगुणांनी तूं नेटय म्हाका. बरी भलायकी तूं दी म्हाका दी, शांती समाधान तूं दी, धैर्य दी, घटाय दी, भावार्थ दी, भरवसो दी. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, गुण कर तूं म्हाका. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, गुण कर तूं म्हाका. पवित्र आत्म्या, गुण
पवित्रात्म्या ये आमचे थंय गुण कर आमकां तुज्या उज्यान तूं आमकां भर धैर्यान तूं आमकां भर सर्वां पासत आमी मागता ऑनलायनीर आमचे संगी मागणे करच्या सर्वां पासत आमी मागता सर्वांची काळजां तुज्या उजवाडान तूं भर घटायन तूं भर प्रत्येक जावन आमी आमच्या सर युवा जनां पासत मागता आमच्या दैवीक युवा जनां पासत आमी विशेष तरान मागता सांत जुझेफ रेनाडा मेट्साच्या मजतीन आमच्या डिवायन युथांक दैवीक युवा जनांक तुज्या सक्तेन भर घटायन भर धैर्यान भर आमची कुटुंबां तुज्या मोगान तूं भर धैर्यान तूं भर आनी आमी सर्वांनी निरंतरी तुज्या पांया तळा सरपडोन तूं आमचो देव म्हूण वळखोन तुका आराधन कर तुजी बेसांव आपणावंक तूं आमकां फावो कर मोगाच्यान आतां आमी दिंबेर पडया हे देवाडा सक्रामेंता गायन गावन त्रिएक देवाचें आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी आयती करया Dășem Bapa, dășem Puta, Ulasani Zutizam. Podbi mai masăsna, săsna, e ca stalea hărsita, tu ca dogai cea spirita, Samasami navarta. Amen. सर्गिंदान तुवें तांकां उंडो दिलोय Săr sumatantu asulo. प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडून येसो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तुजी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक Amen.